किंवा उमेद किंवा अशा तांदूळ येतात त्या वाड्याकडे केन्ना बंद जालें जाल्यार आमची एक प्रॉब्लेम जावपाक जायना. तर ती शक्यता ना सद्या कित्याक आयज कितें जालां आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर ताणें म्हणलां आयज एक झाड लावपाचें आपल्या आवडीचें काम मार्चेन आमी एक इंग्लंड सगळ्यांनी आयज झाड लावपाचें सगळ्यांनी तेजें हें आशिल्लें उलोवणें म्हणजे आमचे मागणी आशिल्ली की देशभर आयज सगळ्यांनी झाडां लायल्या कित्याक तेच्या नांवाचेर ते म्हाका नांव बरयलें आनी अशीं झाडां जर आमी सगळ्यांनी लायलीं जाल्यार खोट्यांनी झाडां आमची जातली आनी म्हाका सपोर्ट करपाक आमकां बरें पडटलें. तेन्ना आमचे सगळे तशेंच आमी हें दवरलें ना आमी सगळे एक भारतांत एक आमी जरी जरी पॉलिटिकली डिवायड जावपाक जाय आमी पळोवपाक जाय आमकां कोण पावता आमकां कोण हाडूंक शकता कोण आमच्या सेंट्रलाचे पयशे हाडूंक शकता तें पळोवपाक जाय. कारण जर मोदी आसा गोंयांत कोण सांगूंक आसा सो आमकां तुम्ही पळयतात GNH.